Much to the relief of Morjim locals, the PWD has installed speed breakers at various junctions in the area. A resolution was passed by the panchayat and handed over to the PWD and the traffic police. Locals stated that the speed breaker was necessary as the roads are prone to a number of accidents. आयज न्हय हांगासर PWD तेंच्यांनी रस्त्याचे स्पीड ब्रेकर घालपाचें काम केलां. खूब बरें काम केलां. फाटलीं 10 वर्सां जेची गरज आसलेली आमकां. पंचायती एप्लिकेशनां दिवन कोणीच फुडें प्रोसीड करूंक ना की बाबा खरी गरज आसा हांगा म्हणून. आमकां हांगा ट्युरिस्ट प्लेस खुबशे फॉरेनर पडटा. जंक्शनां आसात. आतां हांगासर एक 7-8 स्पीड ब्रेकर ते घालतात जंक्शनाचेर. आनी आतां भाई निवडून आमदार आमचो निवडून एक वर्स जाला. वर्सा भितर त्यांनी हे सगळे फायल फुडें केला. फायल फुडें ढुकलून हे त्यांनी बेगिनात बेगीन पयलीं काम हातीन घेतला की सगळे मोर्जेन जितके गरज असली स्पीड ब्रेकर तितकी घालपाची. आता त्यांनी 4 कंप्लीट केला आणि म्हाका दिसता एक 5 उरल्या ते कंप्लीट करतले ते. काम त्यांचे आता. Prasad Polji for Herald TV.